त्यांच्या नि एक पीक दोन पीक तीन पीक लावपाचे एकदम गरज आहे. कित्याक एज आमी एग्रीकल्चर लक्ष घालपाक जाय आमच्या भुरग्यांक आमच्या आतांच्या जनरेशनाक इनवॉल्व करपाक जाय. कित्याक ते मातशे फाटीं उरता. आनी आयज सगळ्यांक खबर आसा मायनींग एका वाटेन जाम पडला. आतां कमी सुरवात जातले डंपींग ते डंप्स बी जातले. इंडस्ट्री हॉटेल इंडस्ट्रीज गॉन डावन वेरी ऑलमोस्ट 40% डावन. सगळे त्रास जाल्या इंडस्ट्रीज पासून. आमी हांव जावं चेअरमॅन IDCचो पूण इंडस्ट्री वयर उरपाक एकदम गरज आसा. आमी काम करतात CMांक घेवन आमच्या मंत्रीक घेवन इंडस्ट्री मिनिस्टर वर्किंग ऑन दॅट रिस्पेक्ट. बट एग्रीकल्चर टू फोकस एन्ड स्पेशली आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन भरपूर शेतां आसा. मागता सगळे कडेन की अशें बरें तुमी मातशें लक्ष घालात. हांव तुमचो सोदां आतां आमी बरें काम करया. कित्याक म्हाका दूख लागता फाटल्यान कितें बातमी येयला पेपराचेर. आं कोण बातमी घातली एटू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव नांव घेवपाक पासून म्हाका बरें दिसना लॉज दिसता म्हाका. तितल्यान कितें काम केलें तितल्यान कांयच काम करूंक ना पोंबुर्फान. लोकांक खबर आसा म्हाका कोणाक पावती दिवपाची गरज ना. लोकांक खबर आसा आमदार कितें काम करता. सेकेंड टायम निवडून हाडलो म्हाका आमदार. हांव हें काम घेतलेलें आतां 1 कोटीचें काम घेतलेलें. काम कमीच जालें. आतां हांवें ऑलरेडी रोड आदलो रोड ताजेर हें आसा म्हणटा रबल आसा ताजेर हें आसा आमचे खडी आसा. दरम्यान कोण फुडें सरले ना आमकां काम नाका कोटान गेले उडयले पळोवन 1 कोटीचें काम. हो रोड जर आमी केल्लो वीथ रिटर्निंग वॉल काय बरें कनेक्ट जावपाचें बांदाक 1.5 किलोमिटर बांद आसा ऑलमोस्ट 2 क्रोर्स ऑफ बांद. कितें गरज कोणाचे फायदो हें पॉलिटिकल आसूंक फावना. आमी लोकां खातीर काम करपाक जाय. हें सगळें पॉलिटिकल मोटीव करता म्हणून ना तितल्यान काम केलें तितल्याक मातशें श्रेय मेळतलो ना. श्रेय तितल्याक मेळना हांकां मेळना कोणाक मेळना तुमकां शेतकारांक मेळता. तें इम्पॉर्टंट तें म्हत्वाचें. कोणयलें पण केलें म्हाका हांव काडटलो काम आनी शिफ्ट करतलो आनी ते पयशे काडून आनी घालतलो म्हज्या मदत सांगून व्हडलें कांय ना. फुडें काम करपाक एकदम डिफिकल्ट जातलें. व्हिडियो जर्नलिस्ट प्रकाश गडेकर फ्रॉम म्हापसा फॉर HCN.